टर्निंग वॉल पडले ते हंगसर हांगा दाग म्हणटा आमी आनी वार्ड नंबर स दाखोपलेश्वरी खरें म्हणजे देवाची गोश्ट अशी म्हणपा तेंचे काम काल ते वचना गेले फाटल्यान वाचून ते भुरगें बसावले म्हाका दिसता की आतां ती पडली दुसरी आसा ती पडपा शक्यता आसा पूण आमी एक नॅशनल हायवे आसा नॅशनल देवाचें हें बरें की हें कुटूंब जें आसा तें सुखरूप उरलें तेन्ना म्हाजें हें आसा की हांगसर हांगा हें काडून येता रॅलिंग बीन घालपाक गरज आसा आसा ती कित्याक आतां हें कित्याक तेंचो तो आमचो भाव असो हांगासर काम करता तेज्या दीस परत काम हांगाच आसा चडशें आनी हेंय बी शक्यता आसा की केन्ना कसो सांगूं जायना केन्ना पडत ते मागीर आमी एक नॅशनल हायवे लॅटर करता आनी ती सगळें दुरुस्त करपाचे पयलीं जाणा तुमी हय तशें आनी मागीर आमी साठी करताले मातशें मातशें हायवे जाले कितले तेप जालो घरांक वायब्रेशन जाता तुमगेल्या घरांकूय जाता घरान जाता मातशें मोठे ट्रक बी जाल्यार जाता सरकारा कडेन कितें मागणी तुमची काय म्हणून नॅशनल हायवे कडेन हांगा रॅलिंग कितें नवीन बीन घालपाक गरज आसा तुमकां